थोडेशे पंच किंवा सरपंच आमी असे पळयल्ले आहा जेंका ओवरऑल म्हाका दिसता म्हयन्याक 5 का 6 हजार कितें समथींग म्हयन्याचे येतात तांकां गव्हर्नमेंटाचे जे कितें आहात ते. जाल्यार आमी अशे गोंयानूय पळयल्ले आहा तेंच्या कडेन व्हडले व्हडले गाडयो आसा, ना तेंचो बिझनेस आसा ना तेंचो जॉब आसा, जाल्यार सारकें इतले सगळे उबे जाता कशे? फिमेल कॅन्डिडेट कोण आसा गोंयांत, ती सरपंच आसतली झेडपी आसतली कोणी आसूं शकता, पण जर तिका जर काम करपाक जाय फिमेल्सां खातीर जाल्यार ती खंयचें काम करचें, खंयचें काम उरलेलें आसात पेंडींग जे फिमेल्सां खातीर करपाक जाय? सगळ्यात पयलीं हांव तुका सांगू, सगळ्यात पयलीं म्हणल्यार गव्हर्मेंटा कडेन कितल्यो नोकरी आसा, भरपूर नोकरी आसा. गव्हर्मेंट फिक्स नोकरी काडना. तांकां टिचरांच्यो नोकऱ्यो भरपूर आसात, पूण टिचरांचे ते पोस्टूच काडना. ते टिचरांचे पोस्ट ते टेम्पररी घेतात. म्हाका एक सांग, हांव पयशे वाटना, सो म्हाज्या विरुद्ध कितें करतले? वायट काय सांगपाक शकना. लोकांक दोळ्या मुखार आसा. सो त्या वेळार ह्या लोकांनी तांकां सोरो, पयशे हें सगळें जेवण हें तें आनी कांयच करपाक शकनाशिल्ले, हें सगळें दिवन तांकां फिरयले. आनी ते कोणाक फिरयतले? बरे शिक्षीत बऱ्या लोकांक न्ही, त्या कांय ठरावीक कम्युनिटी. तूं म्हणटा सोशल वर्कर, हे सोशल वर्कर म्हूण बरयता तांची तोंडां तुमी केन्ना पळयल्लीं आसा? तें चिंतपाक जाय. लोकांनी. ताई नमस्कार. नमस्कार. येस, एक सुरवातीकूच सांगपाक सोदता, एक टोटली हो जो डिस्कशन आमी करपाचें आहा पळय पॉलिटिक्साचेर म्हाका उलोवपाचें आसा. आतां आमी खुबश्या फिमेल्सांक पळयला जे लिडर म्हणून काम करतात विविध क्षेत्रांनी आसतात, समाजीक क्षेत्रांत. तुमी सुद्दां भरपूर काम केल्लें आसात. एक म्हाजो पयलोच असो एक प्रश्न आसा, इवन हांवें आमच्या रिलेटिव्हान पळयला, नांव खंयसर हांगा घेवचो ना, बट जाता कितें खबर आसा, जेन्ना फिमेल रावता फॉर एक्झाम्पल पंचायतीक रावले, तांकां कांयच खबर नासता ओवरऑल ग्राफ. तांच्या फाटल्यान जो कोण तरी आसता खबर आसा, पुरुश आसता खबर आसा, तो ते सगळें काम करतात. तो उबी आसता, तांकां कितें विचारीत न्हू ती कांयच सांगिनात. सारकें. आनी आतां जावपाक येयला पयलीं भरपूर चलताले आनी तेन्ना मिडिया तितली एक्टिव्ह नासली, सो ते लोकांक मुखार कळनासलें की कोण हुशार म्हणून तो. पण हांगार कितें जाला, मिडिया डायरेक्ट प्रश्न विचारता. सारकें. आनी पयलीं फक्त मिडियावाले येताले विचारपाक, आजकाल युट्यूब वाले सगळे जाण येतात. सो ताका लागून फूल कन्फ्युजन जाल्लें आसा. सो एक्चुअली पयलोच प्रश्न असो करप म्हटल्यार फिमेल्सांनी पॉलिटिक्सान येवपाक जाय काय येवपाक जायना आजच्या काळांत? पयलीं एक टायम आसलो, दॅट इज द फायन. बरोबर. तुजो प्रश्न जो आसा येवपाक जाय की येवपाक जायना, म्हाका अशें दिसता की फिमेल म्हणजे एक महिला जी आसा न्ही ती खूब कितें करपाक शकता. आनी महिलांचे विचार जे आसता, काय महिला अपवाद आसा हें पयलीं हांव सांगपाक सोदतां, पण महिला जो पर्यंत येना न्ही तो पर्यंत हें जाग्यार पडना. जशें एक घर एक बायल जेन्ना चलयता तेन्ना ती कशी चलयता? दादलो कितें करता? पयशे जोडून हाडले, बायलेच्या हातार पगार दवरलो. आतां तो पगार समजा एक 10,000 आसा, 10,000 तिच्या हातान पडले, ती काम करना. आतां ह्या 10,000 तिका आपलें घर चलोवपाचें आसता आनी त्या खातीर ती आपली सारकी तें करता, ठरयता कित्याक खंय कितें मोडप. आनी हें करून सुद्दां ती थोडेशे पयशे सांबाळून दवरता, जे की एक दादलो मनीस करपाक शकना. कित्याक हांव स्वता एक बायल मनीस आनी हांव स्वता हें सांगपाक आनी प्रूव आसा की आमच्या घरांत सुद्दां अशें आसा की म्हज्या घोवाच्या हातून मागीर पयसो उरना. टोटली एग्री. आमी भुरग्यांनी तेच सांगता, आमी मम्मीच पळयता. हय, पूण हांव ते पयशे सांबाळून दवरून तातूंतल्यान मागीर कोणाचो बर्थडे आसा की म्हाका कितें दिसता ती वस्तू हाडली. अशें न्ही की पयशे ना, पयशे आसा मागल्यार मेळटा, पूण जे आमी घरा खातीर म्हणून जे मोडपाक दिल्ले उरता तातूंतल्यान आमी बचत करून तातूंतल्यान आमी जेन्ना दिता तेन्ना म्हाका तरी समाधान मेळटा. तर एक बायल मनशेक जर ह्या राजकीय क्षेत्रांत सुद्दां हाडले, एक पंचायतीनच पळया तातूंत सुद्दां जर हाडले जाल्यार ती आपल्या तकलेच्या जोराचेर व्यवस्थीत प्लॅनिंग करून खूब कितें करपाक शकता. हातून हांव एक सांगपाक वतलें की जेन्ना हांव पॉलिटिक्सान आयलें त्या वेळार म्हाका पॉलिटिक्साची आवड नाशिल्ली, पूण तरी आसतना फोर्सेबली हांव तातूंत आयलें. पूण जेन्ना हांव तातूंत आयलें तेन्ना म्हाका दिसून आयलें की कोण तरी बायलांक हे 33% रिजर्वेशन आसा ताज्या खातीर बायलेक आपल्या उबो करता. रावपाचें आसता ताका, पूण तो वॉर्ड रिजर्व जाल्लो आसा. रिजर्व जालो म्हणून ताणें बायलेक उबे केली. आतां कितें करतलो? बायलेक फक्त पंचायतीन वचून तिणें फक्त मिटींग अटेंड करपाची आनी फाटल्यांतली जी कामां आसा, इवन हांवें पळयलें की इन्स्पेक्शन जें आसता त्या इन्स्पेक्शनाक सुद्दां तो वता, बायलेक धाडना. आतां तूं म्हणटा त्या प्रमाणे आतां मिडिया वता, त्या वेळार मिडिया नाशिल्ली आनी त्या खातीर हें लोकांक कळनाशिल्लें. हें मात सामकें खरें. सो आतां म्हाका एक सांगा, एक आमी जर गोंयानूच जाल्यार पंचायतीन जर चेडवांक उबे रावपाक जाय, आमच्या सारके युवा चेडवांक उबे रावपाक जाय जे आसतले तांचे वयोगट 25-26 पर्यंत अशें आहा, तेंच्यांनी कितें लक्षांत दवरपाक जाय?
जेणे करून ती बरें काम करपाक पहिली गोष्ट म्हळ्यार म्हाका थोडेशे म्हणजे हांव म्हज्या दृश्टींतल्यान उलयतां की हे जे तुवें जे सांगलें तें वय जे आसा त्या भुरग्यांक आपली करियर करपाचें आसा. आतां जर ताका आपली करियर करपाक जाय जाल्यार ती ह्या पॉलिटिक्सान येवपाक शकना. पॉलिटिक्सान आयली जाल्यार तांकां वेळ दिवपाक जाय आनी हो वेळ दितलो जाल्यार ताणें आनी कांय तकलेन धरपाक जायना फक्त पॉलिटिक्स. तर हे जर तांचे तकलेन आसा आपल्याक आनी कांय करपाचें ना म्हणजे नोकरी करपाची ना जावं आनी कितें करपाचें ना फक्त पॉलिटिक्स करपाचें आसा जाल्यार जरूर येवचें कांय हरकत ना. आणि तातूंत जर येता जाल्यार एक लक्षात दवरपाचें की तुमी समाज सेवा पॉलिटिक्स ही एक समाज सेवा आणि ती समाज सेवा म्हणून करपाक जर तुम्ही येता जाल्यार थंयचे प्रश्न आपणे कितें करपाक जाय हे सगळे नजर फिरून ते सगळे चिंतून ताणें ह्या पॉलिटिक्सान येवपाक जाय. ना जर बेश्टे येवपाक जाय म्हणून येवप ना ना म्हाका पंच जावपाक जाय म्हाका सरपंच जावपाक जाय म्हाका झेडपी जावपाक जाय किंवा आपले MLA जावपाक जाय हे स्वप्न आसचें पूण फक्त आपण करपाक जाय म्हणून करता हे कोणीच लक्षात कितें फकणां न्ही. ऍक्च्युली परफेक्ट टाइम कितें तर ऍक्च्युली परफेक्ट टाइम म्हणजे अशें आसता की तुगेली समज आतां तुका तुजें करियर आसा समजा तूं आतां एक टिचर म्हणून आसा आतां टिचर म्हणून आसा तर टिचर प्रोफेशनाक हें दिवचें पडलें आनी तें प्रोफेशन केन्ना सोंपता एखादो तूं आतां हांवें कशी घेतली VRS घेतिल्ली फक्त आमचे मजा हाज्या कारणा खातीर पर्सनल पूण हांव एक्सिडेंटली म्हणटा तशें हांव पॉलिटिक्सान पावलें. तर तशें एक तर VRS घेवन तुमी तातूंत झोकून दिवपाचें हय न्ही सारकें आसा न्ही कित्याक तुका ताका खंय तरी एक हें दिवपाक जाय न्ही की आपूण बाबा जें कितें करता तें सॅटिस्फॅक्शन तुकाय मेळपाक जाय आनी लोकांकूय दिसपाक जाय आं बाबा आतां कितें तरी काम करता आमच्या खातीर कितें तरी करता हें दिसपाक जाय. त्या खातीर एक तर VRS ना जाल्यार पॉलिटिक्स ना जाल्यार तुगेलो सगळो हो काळ जातरी तुवें पॉलिटिक्सान येवपाचें. तुम्ही एक म्हाका सांगा हांगा एक क्वेश्चन दोळ्या मुखार असो येता एक सोशल वर्कर जे आतां प्रत्येक जण आपल्या ब्रॅकेटान सकयल लायतात तांकां एक सवय जाल्ली आसा प्रत्येक जण ऑलमोस्ट लायतात काम करणारो लायतात ना करणारो लायतात आनी एक पॉलिटिशियन ह्या मदीं डिफरन्स कितें आहा तर तुका सांगपा म्हणल्यार पळय आमी जेन्ना हांव हातूंतल्यान आयलें हांव 15 वर्सां उरलें 3 टर्म हांव निवडून आयलें ताज्या नंतर हांव सायडीक सरलें म्हणचे पेक्षा म्हज्या अगेन्स्ट कांय जाणांनी अशें काम केलें की ते आतां रडटात की तिका आमी हें करपा दिवपाचें न्ही खूब वायट जालें हें तांकां आतां येवन रडटात पूण तें सोड ती एक म्हणटा आसात तें सोड म्हाका कांयच वायट दिसना कित्याक हांवें तातूंतल्यान हांव ह्या हातून आयलें साहित्यान आयलें आनी चडान चड हांव तातूंत पडलें. जर पॉलिटिक्सान जर हांव आशिल्लें न्ही जाल्यार साहित्यान पावचें इतलें भितर रिच्चन आशिल्लें. तर प्रश्न कितें आशिल्लो तुजो तो पॉलिटिक्स आनी सोशल वर्कान डिफरन्स हय. तर त्या वेळार आतां पळय सगळ्याक ते कटआउट्स व्हडले व्हडले बॅनर्स तातूंत सामके हे तुवें म्हणलें तशें सोशल वर्कर किंवा आपूण कोणतो पंच किंवा आनी कितें अशें म्हणून व्हडले व्हडले बॅनर लायता. म्हज्या हातून सांगपा म्हळ्यार 15 वर्साच्या कारकिर्दीन हांवें एकूय बॅनर लावूं ना केन्नाच लावूं ना हांवें कळ्ळें न्ही. एकदांच म्हगेल्या हांच्यांनी भुरग्यांनी कितें केलें की इलेक्शनाच्या टायमार हें भरलें आनी चल तें एक लावया बॅनर तितलो एकदांच पूण ताज्या नंतर केन्नाच हांवें बॅनर म्हणटा तूं म्हणटा सोशल वर्कर हे सोशल वर्कर म्हूण बरयता तांची तोंडां तुमी केन्ना पळयल्लीं आसा तें चिंतपाक जाय लोकांनी चिंतपाक जाय सोशल वर्कर म्हळ्यार कितें आनी सोशल वर्कर हो खंयचो हें सोशल वर्कर म्हणून तुका लोकांनी वळखुपाक जाय. तूं जेन्ना काम करता लोकां खातीर तेन्ना त्या लोकांक तुका हें दिवपाक जाय. तुका एक सांगपा येता म्हाका त्या वेळार हांव न्ही जेन्ना हांवें ती संघटना स्थापन केली तेन्ना आमची मातशी यंगय आशिल्ली हांव आनी मातशें अशें दिसतालें की कितें तरी करचें बायलां खातीर कितें तरी करचें आनी ह्या हातून आमी कितें केलें खबर आसा बायलांचेर अत्याचार जाता न्ही सो ते आमी हें करया आमचे ग्रूप आमी मातशी बायलांक बिलांक कोण धाडयता बडयता तांचेर बीन हें करपा लागले तांकां सोडोवपाचें हें करपाचें अशें करपा लागले आमी आनी खूब जाणांक हें मेळ्ळें. पूण तातूंत कितें जालें एक असो घटना घडली की त्या दादल्यान गाय मारून म्हगेल्या घरा कडेन बिरा कडेन व्हडलो बोवाळ मागीर घोवान सांगलें बंद कर तुगेले ते धंदे आनी तेन्नाच्यान आमी ते बंद केले. पूण सोशल वर्कर म्हणल्यार तूं थंय विरोधी लायली म्हणून जायना तुवें तें काम करपा जाय. आनी बायलां पेक्षा म्हाका दिसता दादल्यांक खूब बरी संदी आसा कित्याक दादले खंयच्याय वेळार धांवपाक शकता पूण हांव खंयच्याय वेळार धांवतालें हांव तें सांगता तुका भिनाशिल्लें. टोटली हांगा हांव ओवरऑल पॉलिटिक्सान उलयना फक्त फिमेल्स आनी पॉलिटिक्सान एक जाल्यार कितें जातलें हेजेर ओवरऑल आमकां डिस्कशन करपाक जाय आनी पॉलिटिक्स. सो आनी एक म्हजो प्रश्न हांगासर असो एक जाता दोळ्या मुखार येता तुम्ही म्हाका एक सांगात थोडेशे पंच किंवा सरपंच आमी अशे पळयल्ले आहा जेंकां ओवरऑल म्हाका दिसता म्हयन्याक 5 का 6 हजार कितें समथींग म्हयन्याचे येतात तांकां गव्हर्मेंटाचे जे कितें आहात ते जाल्यार
आम्ही अशी गोंयानू पळयल्ले आहा त्यांच्याकडे व्हडले व्हडले गाडयो आसा, ना त्यांचो बिझनेस आसा बरोबर. ना त्यांचो जॉब आसा, जाल्यार हे सारकें. इतले सगळे उबे जाता कशे? खरें सांगू तुका, पयलीं म्हणजे ज्या टायमार हांव आशिल्लें पळय त्या टायमार जर आमी वाठार आमचो जर पळयलो, तुज्या भुरगेपणांतली तूं याद कर हो वाठार कसो आशिल्लो. हांव पयलीं हांगा भोंवलां, बरोबर. त्या वेळार म्हाका हो वाठार आनी आतांचो, आतां हे व्हडल्यो व्हडल्यो बिल्डिंगे उबे रावता, Actually. खंयचे खंयचे ग्रावंड उबे रावता, खंयचे खंयचे देवळां उबी रावता. आनी हे सगळे जेन्ना करता न्ही त्या वेळार ह्या लोकांक कितें जाय आसता की आपल्याक तें काम करपाक दिवचें, म्हणून मागीर कितें करया, पंचाक घट धरया, हाका घट धरया, ताका घट धरया. मागीर ती काम कशें जातलें, मागीर ताका पंचायतल्यान कितें लायलें, हें केलें, हें सगळ्यांचें म्हणणं हांव तुका. बरोबर. काय तूं आतां जे म्हणलें हो. जे कांयच काम करना आनी तांचे बरोबर. कडेन हें इतलें सगळें कशें, ताचे फाटल्यान हें आसा हें सगळ्यांक खबर आसा, सगळ्यांक खबर पण आसा. तरी तेच निवडून कित्याक येतात? माझो निवडून प्रश्न- येतात ताजे कारण ते पयशे मोडटात. तेच सांगता तुका हांव की म्हाका पळय जेन्ना पळय चवथ्या इलेक्शनान जेन्ना हो हें दिलो न्ही हांच्यांनी, त्या वेळार तांणी कितें केलें, हांव पयशे वांटना, सो म्हाज्या विरुद्ध कितें करतले, वायट कांय सांगपाक शकना, लोकांक दोळ्या मुखार आसा. सो त्या वेळार ह्या लोकांनी तांकां सोरो, पयशे, हें सगळें जेवण हें तें आनी कांयच करपाक शकनाशिल्ले, हें सगळें दिवन तांकां फिरयलें. आनी ते कोणाक फिरयतले, बरे शिक्षीत बऱ्या लोकांक न्ही, त्या कांय ठरावीक कम्युनिटी तांणी धरली आनी निवडून आयले. पण ताई ओव्हरऑल जाल्यार तुमी ओव्हरऑल गोंयच्या नरेशो पळयता पण मातसो भायर वयता पण ते पळयत न्हू जाल्यार तुमकां कळटलें एज्युकेशन जे शिकलेले भुरगे आहात खबर आसा, जे एज्युकेटेड आहा खबर आहा, तेच लोक न्ही पयशे घेतात तांकां निवडून हाडटात. अनएज्युकेटेड उरता न्ही बरे लोक आसतले पण जाय तांकां निवडून हाडटले, ते पार्टी पण आसता निवडून हाडटात. तशें खूब फावटी लोक आसात. खरें सांगू तुका हांगा चड उलोवप ना, पण कितें आसता हातून आमी मायंडसेट मातसो बारीक जावपाक जाय. बारीक मनशाचें काम न्ही हें, बरेच व्हडले मनशाचें काम. आनी हे व्हडले मनीस जे आसा तेका खबर आसा की आज हे व्हडले व्हडले जे निवडून आयिल्ले आसा तांच्यांनी कितें केलें ना, कितें ना तांचे कडेन, कितें ना. पूण आमच्या लोकां कडेन कितें आसा, आतां हांवूच इतलीं वर्सां रावलें, आमगेलें आसा तेंच आसा, म्हजो बंगलो आसा, पूण म्हजो घोवाचो पयलींचो, आमचो बिझनेस आसा, म्हणटरी आमचे कडेन कोण बोट दाखोवपाक शकना. हांवें सादो म्हज्या घराचो इल्लोसो जर हें जर चेंज करपाचो आसा, हांवें आख्खो हातूंतल्यान वचून सगळो कितें म्हणटा ते प्लॅन Procedure घालून करून. प्रोसिजर करून घेतलें. म्हाका हांसतात म्हज्या घरान, म्हाका म्हणटा अशें कितें गो तूं येदेशें हें करपा खातीर, घर न्ही, घर म्हजो बंगलो आसा तसो आसा, फक्त आमी एंट्रन्स चेंज केलें, तें चेंज करपा खातीर हांवें कंप्लीट सगळो प्रोसिजर कंप्लीट केलो. म्हणजे म्हज्या घरांतलें म्हाका आसपा ना, हांव वाड मार्कान वचून करपाना, सारकें लिगली करतलें आनी घेतलें. फिमेल कॅन्डिडेट कोण आसा गोंयांत, ती सरपंच आसतली, झेडपी आसतली, कोणी आसूं शकता, पण जर तिका जर काम करपाक जाय फिमेल्सां खातीर जाल्यार खंयचें काम करचें, खंयचें काम उरलेलें आसात पेंडींग जे फिमेल्सां खातीर करपाक जाय? सगळ्यान पयलीं हांव तुका सांगू, सगळ्यान पयलीं म्हणल्यार भुरग्यांक जाय म्हणटा ती आज नोकरी, फिमेल जावं मेल, सगळ्यां खातीर सद्या नोकरी. आनी तातूंत कितें आसता, एक बायल मनशेक जर हें मेळत न्ही जाल्यार ती आपलें घर, आपलो संवसार बरे भशेन सांबाळपाक शकता. त्या खातीर हांव तरी म्हणन की मातशी जाता जाल्यार नोकरीचेर भर दिवची. आमची भुरगीं आजकाल हांगा थंय भटकतात आनी आज नोकरी मेळटली जाल्यार हें जाय, पयशे लायल्या शिवाय बरोबर. नोकरी मेळना. तर हें खंय तरी पळोवन तांकां पयसो न दिता, कित्याक ती खंयच्यान हाडटली पयसो, ती लोन काडटली, कितें करतली, तर हो व्हडलो प्रॉब्लेम आसा. आज तरी म्हज्या हातून म्हाका दिश्टी पडटा तो हो, जेन्ना पंच आशिल्लें त्या वेळार म्हाका सरपंच जावपा दिलें ना कोणीच. कित्या खातीर तर हांव प्रश्न भायर काडटा, चड खबर. पूण हें अशें चलतालें आनी म्हाका सायडीन तांच्यांनी दवरलें फक्त इतल्याच खातीर. आनी त्या वेळार जे पळय MLA आशिल्ले तांच्या कडेन वचून हांवें इतले जाणांक नोकरी दिल्ली आसा, एक पयसो नासतना. ही खरी म्हणल्यार हाजी गोश्ट. आनी जे अशी भाड्यान रावतालीं, जेचो मुखार म्हाका उपयोग जावचो ना म्हाका खबर आशिल्लें, आसून सुद्दां हांवें तांकां नोकरी दिल्ली आसा. आनी आज तांकां नोकरी मेळ्ळ्या म्हणून ती आज बरे भशेन संवसार करतात. त्या खातीर बायलांची पयली गरज ही. आनी दुसरें सांगपा म्हणल्यार न्ही, आमची गोंयांत अशें ना की टॉयलेट ना आनी कितें ना, त्यो मातश्यो बायलांक गरजेच्यो, हें आमी सांगपाकूच शकना. कित्याक हांगा सगळ्यांची बारीक बारीक घरांनी सुद्दां सगळ्यो हे बेजीक निड्स आसात. सो बेजीक निड्सांचे आमी सांगून कांयच गरज ना. आनी दुसरें म्हणल्यार तांची भुरग्यांक जर मुखार जर व्हरतली जायत जाल्यार तांकां गरज म्हणटा ती नोकरेची. हेंच म्हाका दिसता सामकें. पण आता नोकरी कडेन सगळ्यांना पयशेच मागतात उडी सोडून सुद्धा. इवन हांव म्हाजो पर्सनल एक्सपिरियन्स सांगप म्हटल्यार पयशेच मागले वयतात सारके. ते मागताच कोण ना कोण भायलो मागताले वेगळी गजाल, आपलोच जेन्ना कोण मागता दिसना जाल्यार तकली राणी आसा. हें सारकें खरें.
खूप दुःख जाता, खूप वाईट दिसता. पण एक हांव म्हणजे सोरल आमी सोल्युशन जेन्ना जावपाक आशिल्ली शकता. आता ओव्हरऑल आमी इतले उलयतात खबर आसा, तर मे बी पयतले लोक विचारतलो वेगळो भाग, बट एक सोल्युशन जावपाक शकता का? फक्त टॉपिक उलयले वयतले आनी विचारले वयतले का अशें उरतले काय? कितें तें पैशांचे पैशांचे किंवा नोकऱ्यांचे किंवा जे आता समाजान जे कितें चल्लेले आहा सगळे. आता तू नोकऱ्यांचे म्हणले न्ही, हाजेर एक बरो प्रश्न आसा की नोकरी पळय जी आसा न्ही, गव्हर्मेंटा कडेन कितल्यो नोकरी आसा? भरपूर नोकरी आसा. गव्हर्मेंट फिक्स नोकरी काडना. तांकां टिचरांच्यो नोकऱ्यो भरपूर आसात, पूण टिचरांचे ते पोस्टूच काडना. ते टिचरांचे पोस्ट ते टेम्पररी घेतात. म्हाका एक सांग, तुमकां पैसे जाय, तांकां पैसे नाका? ती भुरगीं बाबडी स्ट्रगल करतात. 11 म्हयन्याचो कॉन्ट्रॅक्ट, तो मागीर रिन्यू कर, मागीर तितलोच, मागीर ताजे मुखार कितें? हे व्हडले व्हडले प्रश्न आसा लोकांचे नोकरेचे, ते गव्हर्मेंटान सामके सोडोवपाक जाय. म्हजें म्हणणें हें, खंयचोय गव्हर्मेंट आसूं, त्या गव्हर्मेंटान युथाचो प्रश्न पयलीं सोडोवपाक जाय. चलयोच अशें न्ही, हातून चले सुद्दां. कित्याक सांग पळय, त्या चल्यांक सुद्दां बाबडे आपल्या घर चलोवपाचें ना. आवय बापूय जाणटी जाली की तांचो कितें? तांकां कोण पळयतलो? आतां तुज्या सारको भुरगो, तुज्या सारको भुरगो नोकरी सोदता, नोकरी ना, मागीर तो बाबडो कितें तरी करून उबो रावपाक सोदता. एटलिस्ट तातूंतल्यान तरी ताका आदार दिवचो, ताका एखादो धंदो घालपा खातीर मदत करची. तांच्या एमएलएन हें करपाक शकता अशें म्हाका तरी दिसता. अशें आनी खंयचे प्रॉब्लम आहा ओवरऑल जनरल लेवलीचेर अशें कितें प्रॉब्लम आहा गोंयान जे आमी सॉल्व करपाक जाय, खंयचे गव्हर्मेंट लक्ष दिनात किंवा लक्ष दिवपाक जाय? सगळ्यान व्हडलो प्रॉब्लेम रस्तो, सगळ्यान व्हडले प्रॉब्लेम कन्स्ट्रक्शन, हे solve सगळ्यान जावपाक व्हडले ना. प्रॉब्लेम. आमचें गोंय उरलां. आज तू सकाळीं उठलो की पयलो प्रश्न तू खंयचे भाशेन करता? क्या लाया है रे? पोदेर आयलो की तू खंयचे भाशेन विचारता ताका? क्या लाया है? ब्रेड लाया है? मच्छी लाया है? सगळे म्हणजे आमी गोंयकार जे आसा, आतां आमीच आमच्या पांयार हे मारून घेतला अशें आमी म्हणपाक शकता. कित्याक आमच्या भुरग्यांनी न्ही खूब चुकयलें पयलीं त्या टायमार जर ह्या भुरग्यांनी जर हे धंदे जर सांबाळिल्ले जाल्यार तें जायनाशिल्लें. आज आमी खंयी वच, म्हाका सांग, आमचे लोकांचे धंदो खंय दिसता? एक भाजयेचें दुकान आसा, एक नुस्त्याचें आसा, नुस्तेकार सगळे भायले, पोदेर सगळे भायले, माडार चडपी भायले. हिंदीन उलोवचें पडटा. आमचे हे लोकांक गेले खंय? तांकां लज दिसपाक लागली न्ही धंदे करपाक. माझा एक राजस्थानचा फ्रेंड आसा, त्यांच्या शॉप आसा, ओके, ते एकामेकाक त्यांची सपोर्ट सिस्टम खूप स्ट्रॉंग आसा. सामकी सामकी हें खरें. आनी आमचे तुम्हाला सांगता, माझ्या दुसऱ्या फ्रेंडान शॉप ओपन केल्ले अबाउट नंबर प्लेटीच्या हेजे, तिने 2 महिने शॉप बंद केले बिकॉज ऑफ त्याच्या काकान ताका सांगलें की शॉप हांगा तूं घालनाका म्हणून. म्हाका तुम्ही सांगा, घालपाक म्हणजे अशे प्रॉब्लेम आमच्या हितूर आसा. ना हें सामकें. हे राजस्थानी जे आसा न्ही, आज गोंयान राजस्थानाचे प्रत्येक धंदो राजस्थानान कॅप्चर केल्लो आसा. रॉंग केला कांयच म्हणना, ना बिझनेस केला. हांगा बिझनेस केलो म्हणून कांयच हरकत ना, पूण हो गेलो कसो तांच्या हातान? आमचे गोंयकार खंय गेले? हांवें आतां म्हणलां तेच न्ही. म्हणजेच आमी एकमेकांक सपोर्ट करना. हें तूं म्हणटा ते भशेन सारकें आसा की आमच्या मनशाक जो पर्यंत आमी सपोर्ट करचे ना, तो पर्यंत ते वयर सरचे ना. आज पळय सगळे बिझनेस करपाक गेले, त्या पेक्षा बाबा तांकां नोकरी हें करपा दिया न्ही, एखादो गाडो घालून दिया. एखादे मदीं तांच्यांनी ते गाडे हाडले, गाडे खंय आसा? तांचे कडेन आसा ते गाडे गेले दुसऱ्यां कडेन. बरोबर. खूप जाण अशें तुवें म्हापशा मार्केटान सुद्दां आमी ओवरऑल पळयले जाल्यार तुमकां एक ग्राफ दिसतलो की नांवार कोणाचे आसा चलयता कोण. आमच्या लोकांक न्ही कश्ट करपा नाका. तुम्ही सांगा पळया, आमचे थंय एक राजस्थानान एक शॉप घातलें. शॉप घातलें म्हणजे दुसऱ्याचे भाड्याक घेतलें आनी घातलें. तें शॉप तागेलें पयलीं चलनाशिल्लें, हांगचो गोंयकाराचें शॉप चलनाशिल्लें. ताणें तें राजस्थानान तें घेतलें भाड्याक घेतलें आनी पयलीं कांय नाशिल्लें भितर. आनी आमी केन्नाय कितें हाडपाक जर गेलीं न्ही, क्या चाहिए मैडम जी? हे एक 4 घंटे में आ जाओ, मिलेगा तुमको मिलेगा. केन्नाय वस्तू ना केन्ना म्हणनाशिल्लो. 1 घंटे में आ जाओ, 2 घंटे में आ जाओ, शाम को आ जाओ, सुबह आ जाओ. ती वस्तू ताजे कडेन त्या वेळार तयार मेळटाली. आनी अशें करून ताणें इतलो बरो तो बिझनेस, ताणें एकाची 2 दुकानां घेतल्या आतां. ते हांवें केन्ना पळोवपूच ना की ब्रेक घेतना. आमचे ब्रेक ना. दनपार सामकें चालू, सकाळीं, रातची कितली लेट. सारकें. म्हणून एक खंय तरी ते गोंयकार जे आहात ते बिझनेसान मातशे स्लो आसात, तेंच्यान केन्नाच हॉलिडे सुद्दां पळोवंक ना. म्हणजे आमकां बारसो बर्थडे आमकां सगळें लागता, तांकां कांयच लागना. पूण मरे गोंयकारांकय आमी म्हणपाक शकना. गोंयकार जो आसा न्ही, तो फॅमिलियर, फॅमिली धरून वचपी. आनी आमच्या गोंयान पद्दत कशी आशिल्ली, सकाळची 9 ओपन जालें, दनपारां 2 पर्यंत बंद जालें, सांजे 4 ओपन जालें, सांजे 7:30-8 पासून बंद. हो आमचो टायमींग आशिल्लो. हरशीं तो कांयच वायट नाशिल्लो. पूण खंय तरी
तांच्यांनी येवन अशें दाखोवन दिलें की आमचे 24 तास ओपन, चला या. बरोबर. पण आमच्या गोंयकारांचे एक्चुअली व्यवस्थित आशिल्लें, गोंयकार व्यवस्थित मेंटेन करताले. पण एडॉप आम्ही गोंयकारांनी करपाक जाय आसलें आमी time to करपाक time. जाय आशिल्लें. ज्या वेळार ही अशी तरेन पळय ज्यांनी पळयलें न्ही, बरोबर. त्या वेळार तांच्यांनी जर तें आपल्या हातून जर घाल्लें बरोबर. जाल्यार खंय शेणचें नाशिल्लें. हें सारकें. इवन सुद्धा आता सुद्धा तुम्ही पहिला खूप जण ऐकलं आसतलें चॅट जीपीटी AI येयल्लो आसा आनी भुरगे म्हणटात की त्यांचा यूज करप ना, हे करप ना. आम्ही सुद्धा आमच्या टीमी कडल्यान सांगता हांव की आम्ही सुद्धा आमची 50% काम चॅट जीपीटी कडल्यान करून घेता. म्हळ्यार इतलें इझी पडला की समज तेंच्या कडल्यान आमी करून घेयना जाल्यार आमकां 4-5 एम्प्लॉय आनी लागतले. सारकें. आमकां प्रॉम्प्ट घालतकूच सगळी आमची कामां जाता इझिली. जाल्यार आमी 4 मनशांक कित्याक दवरतले हयसर. सारकें. हे आमी एडॉप्ट करपाक जाय न्हू. एडॉप्ट करपाक. त्या टायमार बरोबर. गोंयकारांनी हें एडॉप्ट मानता करपाक हांव जाय तुगेलें. आसलें. म्हणजे हें आमची हें जें आसा तें बदलत आसता बरोबर. आनी तें बदलता पळय न्ही तें आमी एडॉप्ट करचेच पडटलें. बरोबर. आनी तें एडॉप्ट केलें जाल्यार आमी खंय तरी सर्वायव जातलीं. बरोबर. आतां तूं म्हणटा पळय आमी कोवीड आयलो, बरोबर. कोविडा कडेन आमी खंय उरिल्लीं, आमी घरान बरोबर. उरिल्लीं. आनी त्या वेळार खुबशे म्हणजे लोकांनी धंदे थोड्यांचे बंद जाले, थोड्यांनी मागीर ते आपलें हें केलें. त्या भशेन म्हणजे मेळटा तें येता ती चॅलेंज स्विकारून जर तूं जर मुखार गेलो जाल्यार तूं खंयच चुकना. आमी साहित्यिकांनी कितें केलें त्या बरोबर. वेळार ऑनलायन सुरू केलें. बरोबर. ऑनलायन आमी उरलीं. ऑनलायन आमी बरें बरयलें वेल्यान आनी मातशी मुखार आयलीं. सामकें. संदीचो सोने करून घेवप म्हणटा तें अशें. तेन्ना तुमकां आनी इझी पडलें आसतलें की घरा कडेन आसलें तुमी सगळें easy पडलें. सगळें हें कर तें कर, हें पळय तें पळय, सगळें सगळीं manage जातलें. एकठांय. ट्रॅव्हलिंग टायम आख्खो वाचतालो सगळो. सामकें. आनी ओवरऑल एक ताई हांवें जें पळयलां खबर आसा गोंया जॉबा मध्ये तुमकां सांगता हांव, गोंयचे भुरगे फक्त न्ही आपूण ह्या फिल्डान डिग्री घेतला आपल्याक हो जॉब जाय म्हणून रावल्ले आसा. सारकें. आनी तितल्याच वेकन्सी अवेलेबल ना. तुमकां म्हाजें सांगप म्हटल्यार हांव ग्रॅज्युएशनीन म्हाजें टिचींग फिल्डान ग्रॅज्युएशन जाल्लें आसा. BA केल्लो भुरगो. पण हांव आसा वेगळ्या लायनीन येता. बरोबर. डिजिटल फिल्डान डिजिटल आसा हांव. हेजे खंयच हें ना कनेक्शन ना आनी भुरगे करपाक सोदिनात. म्हटल्यार भुरग्यांक हें जाय की फक्त तेच करपाक जाय. जेच भुरगे फाटीं उरला. हांगा एक सांगता हांव तुका, म्हजें चली जें आसा न्ही आज तें MA MSc म्हणजे डबल मास्टर्स केली ताणें, BEd केलें ताणें, सर्वीस मेळना. हांवें सांगलें तोच प्रश्न ताकाय सतयता. आनी तें न्ही ताका एक पॅशन आशिल्ली ताजी. 12वी जाली न्ही तेन्ना तें कुकींग शिकिल्लें. हें कुकींग न्ही सॉरी बेकिंग शिकिल्लें. बेकिंग ताणें कोर्स केल्लो आनी ताज्या नंतर ताणें एडवान्स खुबशे कोर्सीस बिर्सीस करून ताणें हें केलें, आपलें जीम ओपन केलें. सायड बाय सायड तें केक करप आनी कितें कितें बिस्किट्स करप आनी कितें वेगवेगळें हें तें सगळें करतालें. ताका आवड आसा. पूण कितें आतां एक स्वताची जर एक शॉप आसत जाल्यार ताका तें इझी जाता आशिल्लें. आज शॉप घेवपाक कितले पयशे? आज ते शॉप घेवपाक शकना. आनी आमी बीन आमचें शॉप आसा एक्चुली, पूण आमचें शॉप अशें आसा की ती एरिया आतां मातशी डावन जाल्ली आसा. सो त्या एरियेन घालून काय फायदो ना, कित्याक फर्निचर करपा पडटलें, सगळें करपा पडटलें. सो हें करून काय फायदो ना. पूण तें ट्राय करता. आतां तें बेकर्स हट म्हणून ताचें स्वताचें हें सुरू केलां ताणें. हें घरा कडल्यान होम बेकर तें. आनी केक करून दिता तें, बर्थडे केक आनी सगळें कुकीज आनी खूब भशेचे चॉकलेट्स आनी खूब भशेचे कुकिंगा बेकिंगाचे जे कितें आसा तें वेगवेगळे करता ते पेस्ट्रीज आनी खूब हें करता. आनी घरान ताका येवन व्हरतात, कळ्ळें न्ही, होम बेकर. पूण कितें आसा, इतलें शिकून आपूण होम बेकर म्हणून रावचें हें खंय तरी ताका खटकता. कळ्ळें तुका. म्हणजे इतल्यो आपूण डिग्री घेतल्यो आनी आतां आपल्याक टिचर कितें टेम्पररी मेळटा ताका. ती 6 म्हयने शिकयता मागीर बेकार, 6 म्हयने शिकयले मागीर बेकार. अशें सद्या चालू आसा. हो सगळो युथाचो प्रश्न. पण एक्चुअली कशें हांवें सगळे प्रश्न काय सॉल्व जावपाक ना. आमी उतरूच आसा, आमी काय व्हडले ना. बट म्हाका ओवरऑल दिसता जसो टायमा प्रमाणे ज्या ज्या गजाली मेळटा घेवन फुडें वचपाक जाय. मेळटलेच म्हणून रावप ना. मेळ्ळें जाल्यार घेवन वचपाचें. थोडे भुरगे रावतात. म्हाका ते कितें खूब वायट दिसतात की म्हाजे खुबशे फ्रेंड घरा रावल्ले आसात, मेळटल्यो आपूण ना, तशें करप ना. कितें तरी आपली सायड बाय कितें तरी सुरू करपाक दवरा जाय. कितें तरी. थोडे हांव अशें म्हणटा की थोडेशे पगाराचेर जर तुमकां मेळटा न्ही ती स्विकारा. ती कित्याक स्विकारप ना? ती स्विकारली जाल्यार तुमकांच बरें न्ही तें. एक्सपिरियन्स मेळटलो तुमकां. बेकार रावन कितें तुमी वेल्यान आनी हें जाता. कळ्ळें तुका. आनी हातून आमी आतां आमची हाजे कडेन कोणा कडेन गव्हर्मेंटा कडेन मागपाक जाय की युथा खातीर तुमी म्हणटा न्ही, पूण युथाक तुमी खंय तरी जॉब्स दिया. जॉबाचेरच रावचें न्ही हें हांव मान्य करता, पूण जॉबार रावनच जाल्यार तितलो हें खंय आसतलो तांचे कडेन. वाटेर बसून काय विकपाक शकना. काय इतले शिकिल्ले भुरगे काय अशें करतले ना. मागीर प्रत्येकाची कितें स्वताची आउटलेट आसतली ना. तर अशे वेळार जर तांकां कितेंय करपा खातीर जर गव्हर्मेंटान जर कितें तरी हेल्प केलो जाल्यार खूब बरें जातलें.
जाल्यार यूथ आमगेला मागीर ते हांगा थंय भटकुचे ना. बरोबर. थोडे कितें करतात बाबडे, मागीर मिनिस्टर ताका धरून रावता, तागेले हें केलें तें केलें तें केलें, पूण थंय हें ना न्ही तांकां. बरोबर. पयशे मेळ्ळे, 4 पयशे मेळ्ळे, जायले गेले, तशें ना बरोबर. न्ही. तांकां मुखार संवसार आसा. आज तांकां दिसता की चल जालें, हें केलें तें केलें जालें, पण तशें ना. मुखार तांकां संवसार आसा, तांची बायल भुरगीं तांकां पळोवपाचो आसा, फुडार आसा तांचो. हें जर करतले जायत जाल्यार गोव्हर्मेंटान आपली पॉलिसी खंय तरी युथा खातीर करपाक जाय, आनी युथाक नोकरी ही खंय तरी तांणी दिवची पडटली, खंय तरी तांकां कितें तरी करचें पडटलें. ताई आमी बेजिकली 2 टॉपिकाचेर उलयले. एक उलयले आमी चेडवांनी पॉलिटिक्सान येवन कितें करपाक शकता आनी कितें करपाक शकना हेजेर उलयले, आनी सेकंड आमी नॉर्मल जे गोंयान प्रॉब्लम हेजेर उलयले. सो हेजेर आमकां कन्क्लुजन काडपाक जाय ओवरऑल डिस्कशनाचेर, जाल्यार कितें आसपाक शकता तुमच्या मतीं, कितें आसपाक शकता? ना, हाजेर कन्क्लुजन काडटले जाल्यार 2 गोश्टी सांगल्यो तुका हांवें, की एक तर गोव्हर्मेंटान तांकां खंय ती फीट जाता तांच्या खातीर कितें तरी करून दिवचें पडटलें. जर अशी कोणी तरी बिझनेस करपी आसा जाल्यार तांकांय कितें हेल्प करचो पडटलो. ते सांगतात खूब, पूण ते जर आमी खरें जर करतले जायत जाल्यार थंय पावतरी ते कांय आसना प्रत्यक्षान. हें हांवें पळयल्लें आसा. सो तांच्यांनी हें कितें तरी त्या गांवांत हाडून तें सॉल्व करचें पडटलें. गोव्हर्मेंटान एक अशें एक हें सुरू करपाक जाय, एक पंचायत वायज करपाक शकता. त्या युथाक बाबा तांकां खबर उरता न्ही एमएलएंक आपले बाबा कितले युथ थंय बेकार आसा, तर त्या बेकार युथा खातीर तांच्यांनी कितें तरी ट्रेनिंग सेशन, तांच्या खातीर नोकरीचे जॉब हें म्हणून ते हें करतात, पूण तातूंत जॉब मेळिल्लो असो कोणाक? तातूंत कांय जॉब मेळिल्लो ना. रेर. मागीर तशें आसून काय फायदो ना न्ही. हांव अशें म्हणना की 100रांतले 100रांक नोकरी मेळटली, पूण एटलिस्ट 50 तरी मेळपाक जाय. म्हजें म्हणणें अशें, आतां म्हज्या घरान आसत पळय 2 जाण बेकार, चली बेकार, सून बेकार, कितें आतां हातूंतली म्हाजी सुनेचें हांव व्हडलेशें हें ना, म्हाका चलयेक मेळपाक जाय, कितें तें ल्हान आसा आनी तागेलें कितें तरी फ्युचर जातलें जाल्यार ताका नोकरी मेळपाक जाय. अशेंच कितलेशेच घरान आसतलें, तुज्या घरान आसतलें, तुज्या हांगा शेजाऱ्याक खंय तरी आसतलें. आनी हातूंत जर तोडगो जर काडटलो जाल्यार गोव्हर्मेंट, एमएलए, पंचायत ना, पंचायतीक तांणी घेवपाचें, तर एमएलएन मेन फुडें सरचें पडटलें. एमएलएन फुडें सरल्या शिवाय खंयचोच प्रश्न सॉल्व जावपाक शकना. गोव्हर्मेंटान, सीएमान हातूंत लक्ष घालपाक जाय आनी ह्या युथा खातीर कितें तरी करून दिवपाक जाय कॉन्क्रीट. सो सगळं गोव्हर्मेंटाचेरूच आमी सोडपाक शकता. सोडचें पडलें. हांवें सांगलें न्ही तुका की आपूण जर बिझनेस करतलो जाल्यार इतले पयशे खंयच्यान हाडटलो. एक सादें मनीस काय आपल्या चलयेक, आपल्या चल्याक येदो व्हडलो हें बिझनेस करून घालपाक, मागीर तुका म्हणलें गाडो घालतलो, कितें घालतलो, जाल्यार तुवें मागीर स्वेच्छान घालचो पडलो. तातूंत तुवें मागीर लजपाक जायना. आनी आतांची जी नवी एनईपी पॉलिसी जी जाल्या ती तांच्यांनी तशी काडल्या. कितें म्हणून? तर तांच्यांनी पयलींच्यान आपले कितें तरी बिझनेस करपा खातीर शिक्षण, पूण हें फुडलें. आतांचें जें आसा तांचें कितें? सो तांच्या खातीर कितें करपा खातीर गोव्हर्मेंटान फुडाकार घेवचोच पडटलो. ताई तुमी राजकारणान फाटली 20-25 वर्सां आसात. तुमी ओवरऑल तुमचो फूल एक्सपिरियन्स आमकां सांगलो अशें म्हणपाक शकता. तुमी खुबश्या गजाली सांगलो, तुमी तुमचो एक्सपिरियन्स सांगलो, आनी एक्चुअली म्हाका बिलीव जायना की तुमी खंयसरूच बाबा 1 रुपया घेनासतना खूब जाणांक कामाक लायले. आयज काल पळोवपाक खूब कमी दिसता आनी ते फुडें घडचें ना म्हाका दिसता. पण तुमी ओवरऑल सांगले पळय, भितून मुद्दे 2 गजाली जे हांव शिकलो. फर्स्ट थिंग की आमकां आमचो नेटवर्क वाडोवचो पडटलो. जर आमचो नेटवर्क वाडत जाल्यार खंय तरी आमची ग्रोथ येतली. फक्त गोव्हर्मेंटाचेर डिपेंड रावन फायदो ना. आनी सेकंड, जॉबा खातीर आमकां हातपाय मारपाक जाय आनी गोव्हर्मेंटाक रिक्वेस्टूय करपाक जाय. सो तुमी ओवरऑल सांगले पळय, हेका लागून तुमचो खूब खूब आभार मानता. आनी लोक हितून तुमी हांगा एक प्रश्न गोंयकारांक सोडपाक सोदता की तुमी हितून कितें शिकले, बाबा तुमी व्हिडिओ पळोवन स्किप करतले काय कितें एक्शन घेतले, हेवूय आमकां कळोवचें. ताई खूब खूब धन्यवाद.